धाम्नाम् अन्यांशहस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यं जन्माद्यस्य यतोऽन्वयातितरतश्चार्तेष्वभिघ्नस्वराट् तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यं सूरयः तेजो वारिमृतां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वम् अरोगताम् अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमस्मरणात् भवेत् आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणामाकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। ओम हरिः ओम। शुभकृत नाम संवत्सराचे आमगेले परमपूज्य जावन आशिल्ले श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले एक चातुर्मासु पर्वकालू तांतूय आमगेले एक सक्कड लोकाक आयिल्ले चलते कष्ट निवारण करून घेवन अधर्म नाश करून घेवन धर्म संस्थापन करच्याक परमात्मान अवतार घेतिल्लो चलते एक होड मासू श्रावण मास। ह्या श्रावण मासाचे पर्वकालाचेरी एक देवाल सेव करता चलते भाग्य आम सगळ्यांकय स्वामेलकी देवालकी अनुग्रहान प्राप्त जाला। तशी एक चातुर्मास म्हळ्यार एक देवान दिवचे अवकाश म्हळ्यार देव प्रतिनित्य एक एक मनशाक एक एक अवकाश दिता एक तुगेले पाप नाश करून घेवन पुण्य संपादन करी म्हणून जाल्यार केलव जनाक मात्र तें कळटा हें आमकां मेळ्ळलो अवकाश आमी सदुपयोग करून घेवका म्हूण। तशी मनुश्याक कशें म्हळ्यार एक व्हड एक स्थान खंयचे एक मनुश्य पडता सहज जावन पडची सहज आसता जाल्यार हेची पडताना कशें म्हळ्यार मस्त तोग्ग दुखून पडल्यार मस्त दुखी जायना त्यांची व्हड एक माळेर की चोण घेवन पडलो म्हूण तर जाल्यार ताका मस्त दुखी जाता। तशींची मानव जन्म दोड्डದು अद हाळु ಮಾಡಬೇಡಿ ಹುಚ್ಚ ಪಗಳಿರ म्हणू दासवरेण्य सांगताचे म्हणताना 84 लक्ष योनीचे ते चक्कर दाटून घेवन मानव जन्म मेळून घेवन तांतूय विशेष जावन घेवन एक ब्राह्मणत्व तांतूय एक गौड सारस्वत ब्राह्मण जावन घेवन आमकां आमगेलेची कुलदेव आमगेलेची इष्टदेव आमगेले धर्मपीठ ह्या सक्कड मलगडेन कोरून दिल्लो चलते एक परंपरेंतू आमकां देवान जन्मा घाला। म्हणताना असल संदर्भाचेर आमी पुण्य संपादन करच्याक खंय खंय अवकाश मेळटा त्या संदर्भाचेर आमी ते पुण्य संग्रह करून घेवन दवरका म्हणून परमात्मा सांगता। तशींची ह्या पेंटेक तशी विशेष जावन आमगेल्या समाजाच्यांक एक व्हड एक अवकाश ह्या चातुर्मास कसले म्हळ्यार एक कोड्याल म्हळ्यार आमचे गेलेले एक राजधानी म्हणून सांगवेत म्हळ्यार कोणाक एक संबंधी नातेल गांव ना म्हळ्यार ह्या गांवांतू प्रत्येक मनशाक कोणेय पुणी एकलो संबंध आसता एक कसने पुणी एक काम वर्सांत एक वेळाक कोड्यालांत आसून आसता। म्हणटना कोड्याला आयल्यार वापस खाली वचूका म्हण कसने एक काम करून वचचें जाता म्हळ्यार एक सोयऱ्याल घरा वचकी एक तागेले उद्योगाची कसने एक काम कोड्यालांत आयल्यार करूं जाता। तशीच तेंच्या संदर्भाचेर हांगा विशेष जावन आमकां स्वाम्यान अनुग्रह केला स्वामेल की देवाल की सक्कड सेव करच्याक आमकां मेळटा म्हूण तांतू सेवा म्हळ्यार अमके म्हणणे कसने सेव करेत गे आतां रामायणांतू आमी आयकतात परमात्मान अवतार घेवखा म्हूण घेवन निश्चय केले कुडले सगळ्यांक सांगले तुमी देवतेंक परा तुमी वचूका मागीर सेव करचे खातीर जावन घेवन तुमी सगळ्यांनी अवतार घेवका म्हूण जायत म्हूण घेवन तांणी पुरा अवतार घेतले तांतू व्हड सेव करचे मेळ्ळें कोणा म्हळ्यार मांकडाक तांणी कोणेय आलोचन करनी आमी मंकड जावन कसले जन्मा येवका दुसरे खंयचे लायक प्राणी जावन येवेत नवे म्हूण साधारण जावन मनुश्याक पळयतना मंकड म्हळ्यार एक हास्य तसल विशय तसल प्राणी योनींत आमी येवन घेवन देवाल सेव करकावे म्हूण तांणी केन्नाय आलोचन करनी आमकां देवाल सेव करचे मेळटा नवे म्हूण तितलें मात्र तांणी आलोचन केलें। तशींची आमी देवालय स्वामेलय हे सक्कड सेव करतना कसन आमकां जावका जाल्यार मेळटा म्हूण आमी आलोचन करचें ना कसन मेळटा तें आमी करता वचूका कोयर कडचे आशा बरो वाडचे आशा बरो उद्दा बरचकी कसं एक आमी
कोणे सांगून करचें न्ही आमी वचून घेवन आमगेलें घरचें काम कशें करताची तशी इंची देवस्थानान की स्वामेल की सन्निधानाचेर गेला त्या वेळी ह्या सेव कोरका म्हूण तशी एक स्वामेल की देवाल की अनुग्रहान करताना होड सेवा श्रवण म्हणून सांगता श्रवण भक्ती म्हळ्यार होड के म्हळ्यार देवाल विशयांतू केन्नाय आमी श्रवण केलें म्हूण तर जाल्यार त्या देवाक अत्यंत प्रिती म्हूण म्हणटना तसलें एक भागवत पुराण एक 7 दिवसाचे पारायण तशींची अनुकूल आशिल्ले दिवसू ताजे बदल जावन घेवन कसं एक सचिंतना म्हणून सांगता म्हळ्यार एक देवाल विशयान चिंतन करका म्हणून स्वामेल एक आदेशू केन्नाय कशें म्हळ्यार अशी ह्या पारायणाक पुरा येताना कशें म्हळ्यार भटमा आमी कसं की सांगता आमी आयकुया म्हूण येवचें नजके आमी कोणेय एक देवाल विशयान सांगचे तितले एक होड कोणेय बुद्धोंत न्ही ब्रह्मादी देवाक परेन ते परमात्मा कसन करता म्हळ्यार कळनाके म्हणटना आमी सादारण मनुष्य केन्नाय एक भागवता विशय सांगतना एक वाक्य येता कसन म्हळ्यार धनंजये हाटक संपरीक्षा विद्यावतां भागवते परीक्षा म्हळ्यार एक बंगराचे प्युरिटी म्हूण आसता ते कितलेंस म्हूण पळोवका म्हूण तर जाल्यार ते बंगार आमी उज्जे घालकाके उज्जे घाल म्हूण तर जाल्यार ताजी एक प्युरिटी कळटा म्हूण तशींची एक मनुश्यान एक देवाल विशयान कसन एक विद्या संपादन केला म्हूण कळका म्हूण तर जाल्यार ताका भागवताचे एक परीक्षा दिवकाके म्हळ्यार भागवता विशय कसं सांग म्हूण सांगल्यार तागेले विद्वत कसं तागेले कसं ह्या परीक्षा कळटा म्हूण तरी त्या परीक्षे बांदू तितले होड मनुष्य आमी न्ही भागवत म्हळ्यार कसं म्हळ्यार पैरंग रामायण जाल्यार तो आचार मामान सांगले अंत्यारे म्हळ्यार रामायण म्हळ्यार हरियुव नदी म्हूण म्हणटना तसल मस्त न्हंय परमात्माल दुखून आमकां आयला तांतू होड एक न्हंय म्हळ्यार परम पावन जावन आशिल्ले गंगा प्रवाह म्हूण आसा तसले एक गंगा प्रवाह म्हळ्यार भागवत गे त्या गंगा प्रवाहाक मध्य मध्य मस्त न्हंय मेळटा एक होडोड तोडू समुद्र ह्या सकड त्या प्रवाहाक मेळटा जाल्यार गंगा म्हळ्यार कसने चढून करूं जायना गंगा गंगाची तशी ताका तोडा उदक मेळ्ळाल वरेन त्या गंगा देंवता सोळ्यार गंगेक कसने चढून करूं जायना तशी ते गंगा प्रवाहाक मेळची योग्यता आमकां ना आमी खाली कशें म्हळ्यार दूर राबून घेवन तें अवलोकन करूं मात्र साध्य तशी भागवत म्हळ्यार विशयान सांगच्याक मस्त कळनातल्यारीची केन्नाय कशें म्हळ्यार भागवत करता म्हणून संकल्प केल्यार तो परमात्मोची थंय बैसून घेवन तागेले विशय सांगून घेवन तोची कान्ना भितर वचून घेवन तोची मनांत राबून घेवन अर्थ कोर घेवन ताका अनुग्रह करता म्हणून शास्त्र वचन त्यांच्या प्रकाराचेर आमकां योग्यता ना जाल्यार स्वामीन योग दिला म्हळ्यार हें एक भागवत प्रवचन करचें तशी समाश्रये गुरुं भक्त्या महाविश्वासपूर्वकं निक्षिपे सर्वभारांश गुरोर पादपंकजं म्हळ्यार स्वामेल अनुग्रहानी देवाल अनुग्रहानी ह्या कार्य जाता म्हळ्यार एक विश्वासाचेर सक्कड भार स्वामेल चरणाचेर दवरून घेवन हे भागवताचे प्रवेश करूया कालव्यालमुखग्रासा त्रास निर्णाश हेतवे म्हणून सांगला म्हळ्यार एक मनुष्याल जीवन कसं म्हळ्यार आमी एक फुडें चेडवान खेळचे एक दिवडाचे निसणेचे पुरो एक खेळ आशिल्लो आतां पुरो मस्त उण जाला जाल्यार त्या खेळांत कशें म्हळ्यार घालता घालता वताची वचून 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 घेवन 97 98 म्हळ्यार थंय येल कुडले थंय एक व्हड सर्प आसता 99 हांतू पक्कन त्या सर्पा तोंडा सिरकल म्हूण तर जाल्यार सीदा 3 निर्की 2 निर्की येवन पडता मनुष्याल परिस्थिती वरेन तशीच गे म्हळ्यार काल म्हळ्यार व्यालांत तोंडा मुळाकच आमी आसाच कशें म्हळ्यार एक व्हड मरुभूमी म्हूण लेखवेत उद्यानातील एक जागो आतां कळना वाटेर वतान खंय मद मध्य अंगडी पुरो मेळटा आमगेले घेवच्याक अनुकूल वरेन देवान दिला जाल्यार फूड कशें म्हळ्यार एक चमकून वचचे वाटेर उद्दा मेळचें म्हळ्यार मस्त कश्ट आशिल्लें तशें सावट मेळचेंय कश्ट आशिल्लें म्हणटना तसलें एक मनुष्य मरुभुमींत वतना एक स्थळाचेर ताका एक सावटशें दिसता गे हां थंय कसं की सावट दिसता म्हणटा वचून घेवन त्या सावटार राबता राबलो कुडले ताका थोडे खुशी जाता ताजे वटोवची लायक थंड वारें येता आसता त्या वारें पळोवन घेवन आनीक एक खोश जाता ताका हा लायक वार येता आसता लायक गमत जालें हांगा म्हूण जाल्यार पुरा तागेलें सुस्त पुरा जल कुडले हगूर वयर पळयता इतलें पुरा हांगा मरुभुमी आसा जाल्यार हांगा एक सावट आसा हांगा वार येता आसता खंय दुखून येता आसा म्हणून वयर पळयतना एक सरप तागेले पाश सोण घेवन हाका खावच्याक तयार जावन बसला के त्या सर्पाचे पाळाचे एक सावट हाका पडलें हाका गोतना हो सावट पळयलो धांवलो तशी काल म्हळ्यार व्यालो म्हूण सांगता म्हळ्यार हे काल म्हळ्यार हाजे व्याला तोंडांत
आम्ही पुरा मनुष्य सिरकून घेऊन धर्म हे सत्यम नास्ती तपस नास्ती दया धानन्न विद्यते म्हणून सांगला म्हळ्यार सत्य धर्म तपस्सु ह्या सक्कड सोडून घेऊन निद्रया ह्रियते नक्तम व्यावायेन नवम वयः उदरम बरिणो जीवाः वराका कूटभाषिणः म्हणून सांगताच म्हळ्यार आमगेला मनुष्य 100 वर्ष आयुष्य म्हणून सांगला रे तांतू 50 वर्ष खाली निद्देंतू वतगे आता मी 50 वर्ष मोबायलांत वत म्हण लेखवेत म्हळ्यार मनुष्याला जीवन तशी व्यर्थ जावन घेवन वता म्हण तशी नवम वयः म्हळ्यार एक चरडूवांक विद्याभ्यासू लायक मार्क कडका म्हळ्यार की एक कसं की एक विद्याभ्यासान तशा बरो तंतूची खेळान तशा बरो यव्वन म्हळ्यार वता तशींची कुटुंब भरणो म्हळ्यार कुटुंब भरण वरडेक जाल कुडले बायलेक बंगार कोरका म्हण की चेडूवांक विद्याभ्यास कोरका म्हण की तंतूची तांकां तृप्ती करचे खातीर जावन घेवन जीवन वता मंतार जात तरी दिसता बट मग आनी प्राय जाल्यार त्या भागवतांनी वाजून प्रयोजन कसं नाही धर्म करून प्रयोजन आमकां आनी प्रयोजन ना तें म्हळ्यार एक भावना येवन घेवन अशीची व्यर्थ जावन घेवन म्हळ्यार दुसरे आलाप तांगेले हांगेले विशय उलोवन घेवन तंतूची मनुष्य जीवन करता म्हण अशी ह्या व्यालाल तोंडाक सिरकलाल मनुष्याक त्या सर्पा दुखून उत्थारण करच्याक व्हड एक वाट परमात्मान दाखोवन दिलेले श्रीमद भागवतम शास्त्रम कलौ किरेण भाषितम म्हणून सांगला म्हळ्यार एक कोणा एक बटमा आतां आमी उलयतना केलो जनाक कसकी बटमा उलयता आयकूच नाका म्हण दिसता त्यांची एक लायक एक किरू आमी दवर घेवन त्या कीर उलयत म्हण तर जाल्यार सक्कड येवन आयकतात त्या किरान उलोवचें भारी छंद दिसता तशीच आमी कोणे फुडें सांगतना सांगचे आशिल्लें किरा सांगला म्हण की सांगलें हांव ताका म्हण म्हळ्यार किरान सांगलें म्हण तर जाल्यार सक्कड जेन आयकताची एक तशी निगमकल्पतरोर घलितं फलं शुकमुखाद अमृत द्रव संयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः म्हळ्यार एक वेद म्हळ्यार व्हड वृक्ष तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यंती यम सूरयः म्हळ्यार प्रथम जावन परमात्मान सृष्टी करतरी ब्रह्माक ते सक्कड वेद सांगिल्ले ते वेद एक धारण करची शक्ती आशिल्ले ब्रह्माक मात्र एक मनुष्याक तागेले योग्यत म्हण आसा तितले जड होवचे जावचे ताज्या भाशी चड दिल्यार ताका होवचें जायना तशीच त्या वेदाचे जडावणे चड जाले म्हणटान कसन करचें 4 वंट करून 4 जना दिल म्हण तर जाल्यार थोड्याची एकाची होवन घेवन पळवेत ह्या कसन आसा अंत कसन आसा अंत कसन आसा म्हण तशी त्या 4 वंट करून दिवन दिल्ले ऋग्वेद यजुर्वेद सामवेद अथर्ववेद म्हण करून घेवन त्या वेदव्यासान 4 जनाक वांटून घेवन ताजी शाखा म्हण केले क्रमेण वतना तेवय मनुष्याक जडसे दिशा सूर जाले ताका समजावन घेवन परमात्मान पुराण आदी रचना 17 पुराण पुरा रचन केले तेवे जेनाक पावनी म्हण दिसिल त्या वेळी 100 श्लोकीचे भाग महाभारताचे एक निर्माण परमात्मान केले 1,00,000 श्लोक त्या महाभारतांत आसा तांतू एक श्लोकाक 10 अर्थ सक्कड परमात्मा स्तोत्र ह्या सक्कड देवान करून दिले जाल्यारीची कश म्हळ्यार एक वेद म्हळ्यार एक हे पुराण म्हळ्यार ह्या खाली भटमामा सांगिल्ले विशय म्हळ्यार एक मनांत आसा ह्या पुरा भटमामान वाजूत असले विशय आमी बायल मनशान आनी प्राय जाल्यार एक इतर जातीच्यान वाजूत असले विशय न्ही त्या ब्राह्मणाल स्वतू म्हळ्यार एक पुरा जनाल मनांत आसता म्हणटना तसल एक जनाले एक मनांत आशिल्ले वच्चुका आनी कशन म्हळ्यार वेद म्हळ्यार आमकाचे अर्थ करून घेवचे जायना देवाक मात्र अर्थ करून घेवचे साध्य अशें तसले एक वेदाचे अर्थ मनुष्याक सामान्य मनुष्याक कळना ताजे खातीर जावन घेवन सामान्य मनुष्याक कळच्याक एक तागेले सामान्य भाशेर सांगू का म्हळ्यार खातीर जावन घेवन ते नारदान वचून घेवन परमात्मा लागी वेदव्यासा लागी विनंती केलेले प्रथम जावन भागवत ब्रह्माक देवान सांगला त्यातून सांगतना 4 श्लोक आशिल्ले ते भागवत सगळे आतां आमी वाजिताना 18,000 श्लोक आसा 18,000 श्लोक काही 4 श्लोक काही केन्नाय कशें म्हळ्यार एक मनुष्याक मस्त ज्ञान आसा म्हण तर जाल्यार संक्षेप विस्ताराभ्यांच प्रवदंती मनीषिणः म्हण सांगला म्हळ्यार संक्षेप करून सांगचे काही विस्तार करून सांगचे काही पंडिताक मात्र साध्य शिके तशी परमात्माक ब्रह्माक त्या शिकचे योग्यता आशिल्ले देखून 4 श्लोकान सांगले जाल्यार त्या 4 श्लोक अर्थ करून घेवची योग्यता आमकां ना म्हळ्यार खातीर जावन घेवन त्या नारदान पुनः वचून घेवन वेदव्यास रूपी परमात्माला सांगले तूं ब्रह्माक 4 श्लोक सांगला जाल्यार आमकां योग्यता मनुष्याक मुखारसून त्या साध्य ना म्हळ्यार खातीर जावन घेवन तूं थोडे जनाल एक भाषा समाधी भाषा म्हण सांगताची त्या भाशेन तूं हे सक्कड एक वेदाक विस्तार जावन घेवन एक
कसं एक पुराण रचन कोरका म्हणू नारद सांगता के त्यांची नारद हाल काणी त्यांच्या संदर्भाचे रेवचे स्वाम्यान चातुर्मासा बश दिवस सांगिले चातुर्मास अंतू स्वाम्याला सेव केला री एके महत् जनाला सेव केला री कसन पुण्य मिळता म्हणून पुरा ऐकून अशा बरोच चातुर्मासा संदर्भाचे री नारदू पूर्व कल्पांतू एक दासीपुत्र जाऊन जन्मा येऊन असता तो दासीपुत्र जलरीची तगेले एक जीवनाक समजावून घेऊन तगेले एक कसन सेव करू जाता देवालय ताण चुकईनी हा दासीपुत्र म्हणून घेऊन 5 वर्षाच बालके दलरी खेळू हे हंतु सक्कड ताणे विषय दूरदवर घेऊन खाली तगेल गावांत आईल चलते एक संन्यासीले सेवा 4 महिने ताण केलके कसने ऐदन गशे त्यांनी जविल उष्टे काढचे त्या जविल पन्नार कसने वरलारी त्यांचे प्रसाद म्हणून घेवचे असल पुरा त्या सेवा नारदान केला निमित्तान तका आता ब्रह्मकल्पांतू नारद जाऊन घेऊन परमात्मानं एक अनुग्रह केलेला त्यांचे जन्मांतू तका आवसू असता तस तू कोणता त्या मुनील म्हळ्यार संन्यासील मागशी वचना कसले म्हळ्यार तगेले कर्तव्यस जीवित हे वाक्यकरणात म्हण म्हळ्यार आवसपासून जिवंत असताना तंगेलान तुशी देवा पळोवन घेऊन तंगेले सेवा कोरका म्हणून तशी ती सरता त्या सरल तवळ तो दुःख पावनाके कसले म्हळ्यार एक आमकां देवाल सेव करच्याक आनीक एक अवकाश मेळ्ळे आमकां एक कोंडी चुकून गेले त्या तिगेले भितर आशिल्ले देवाक हांव भायरी दुसरे कडेन पळोवचे साध्य म्हळ्यार खातीर जावन घेवन तो बैसून घेवन तपस करता एक सनाची एक टीजर म्हणून सांगनाचे एक पिक्चर येवचे पशी फुडें तांतू कसन आसा म्हूण एक दाखयता तशींची त्या नारदाक परमात्मान एक सनाची एक तागेलें रूप दाखयलें त्या रूप पळोवन घेवन ताका भारी संतोष जातके तेदान परमात्मा सांगता ह्या तुका ह्या जन्माक तितलेंची मुखावेल जन्मान तूं हाज्या भाशेन चांग रूप हांव तुका दाखयता म्हणून त्या परमात्मान सांगून घेवन आमी केन्नाय नारदान पळोवचे नारायण नारायण म्हणून सांगता आसता एक वेळा नारायण म्हणटना ताका सगळे परमात्मा रूप येद्रा दिसतगे तसले एक अनुग्रह ताका खाली चातुर्मासांतू सन्नपणारी कसने गोतनशी एक स्वाम्याल सेव केल्या निमित्तान एक महत् जनाल सेव केल्या निमित्तान मेळ्ळा के तशी आमकां मनुष्य आमकां ज्ञान सक्कडास आमी चांग तावळे सांगच्या गेला हांव ह्यांचे विशय म्हळ्यार आमी चांग एक कुटुंबांत की चांग एक समाजांत जीवन आईल संदर्भाचेर आमी आनीकय महत् जावन आशिल्लें पुण्य कोरका म्हूण तशी ह्या काणी परमात्माक वेदव्यासाक नारद सांगता कसले म्हळ्यार भक्ती देवाल भक्ती केल्या रे कसन मेळता म्हळ्यार विशय तूं सांगू का म्हणून घेवन वेदव्यासा लागीं नारदान विनंती दवरले त्यांच्या संदर्भाचेर वेदव्यासान त्या संका म्हण तर जाल्यार कोणा संका अशी मनुष्या कोळका म्हण तर जाल्यार किराक सांगू का म्हणून तशी तागेले पूत शुक महर्षी म्हणून सांगतात त्या शुक महर्षी म्हळ्यार पार्व कीर म्हळ्यार एक दिवस वेदव्यासान कसं की एक काम करचे संदर्भाचेर रुद्राक दिसतगे हांव एक अरणी मंथन करताना हांव रुद्राक दिसता हांव परमात्माल पूत जावन जन्मा येवका म्हणून तेन्ना येवन घेवन तो त्या अरणी मंथनांत उज्ज येता नव्हे तांतूची तो जन्मा येतगे त्या जन्मा येयल्या संदर्भाचेर घृताची म्हळ्यार एक विष्णू भक्ती आसता ती येवन वेदव्यासाला सांगता म्हाका ह्या चरडाक हांव नांव दवरता म्हूण जायत दवरी म्हूण सांगून घेवन तिणें शुक म्हळ्यार शुकी म्हूण सांगता चेल्ली शुकाक तशी तिणें हो चल्लो चरडू दुखून घेवन शुक म्हूण ती नांव दवरता तद तो शुक म्हूण घेवन नांव घेवन मस्त परमात्मा साधन शुक म्हळ्यार तांकां सांगता यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेत कृत्यं द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदुः तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मी म्हूण म्हळ्यार तो जन्म आयल कुडले ताका उपनयन हे सक्कड कोरून घेवन तो घर सोडून घेवन वतगे म्हळ्यार वैराग्य म्हणून सांगता वैराग्य येवन घेवन देवाल चिंतन देवाल स्तोत्र हे सक्कड तंतूची ताका उमेद कशें म्हळ्यार सगोदोहन मात्रेण म्हणून सांगता म्हळ्यार एक गायचे पान्ने दुखून घेवन दूध काडच्याक कितलो समय जावका तितले समय ताणें एक घरा येद्रा राबचके आनी भिक्षाटन करचके एक वेळा निमगिता ते तितलो समय जाल्वे तांणी कसने दिनी अनेक कडेन वता म्हळ्यार तागेलें कर्तव्य कसन आसा तें कोरका म्हळ्यार खातीर जावन घेवन तो तितले समयाचेर राबोवन घेवन मुखार वता के तसल एक वैराग्य म्हळ्यार त्या शुकाल एक व्हड एक गूण के तसल शूक एक वेळा खंयकी दूर आशिल्ल्या संदर्भाचेर बापसूक ताका आपोका म्हूण दिसलें के तेदाना वेदव्यासान शुखा म्हळ्यार संदर्भाचेर
सर्वभूत हृदय मळरी रुद्र मळर कश मळरी सर्वभूत हृदय मनकारको म्हणून सांगताश मनाक अभिमानी रुद्र ताजे खातीर जावन घेवन आमी मनाक कसं एक तोंदर येईल संदर्भाचरी एके देवाल वयर मन दको काम दबर काम म्हणून तर दलारी भजन सांगता सांगतात तैलधारयंते मनसू कोडू हरियल्ली शंभो म्हणून म्हळ्यारी आमकां देवाल वयर मन येव का म्हणून तर दलार त्या मनकारक जावन आशिल्ले रुद्रान प्रेरण कोरका ताण भितर दवरून प्रेरण कोरून घेवन तैलधारे म्हणून सांगतात म्हळ्यार त्या धारा कट जायना निरंतर पडता असता तशीच देवाल वयर मन आमगे निरंतर वच्ची तशें तूं कोरका म्हणून त्या शुकाले प्रार्थना करचें तसले मनकारक जावन आशिल्लो शूक तो सक्कड सर्वभूत हृदय सक्कड भूतांतू यस झाडांतू यस रुख पुरा थंय कसने जीव आशिल्लो आसा पुरो जीव नातिल्लो आसा पुरो सक्कड एक वस्तून तुय तो शूक सके तशी वेदव्यासान पुता म्हळ्यार तवळी थंय आशिल्ले फातोरू रूख प्राणी पुरा ओ म्हणटाच गे म्हळ्यार तशी तो सक्कड जनाल भितर आसून घेवन आमकां अनुग्रह करता दुखून घेवन तसले एक शुकाक हें भागवत म्हळ्यार परमात्मान दिल्लें तसले एक अमृत समान जावन आशिल्लें भागवत शुकाल मुखांतर परीक्षित महाराजाक येता परीक्षित महाराज म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक गोतस महाभारताचे अंत्य तशीच भागवताचे आरंभ महाभारतांत अंत्यार आयकताची सक्कड युद्ध पूरा जातरी दुर्योधन कुरुक्षेत्रांतू पांय म्हूण घेवन पोण आसता त्या संदर्भाचेरी हांगा वरलाले अश्वत्थामनी कृपाचार्य तांणी मात्र तांणी वचून घेवन दुर्योधना लागीं वताची त्या संदर्भाचेर दुर्योधन थंयच आशिल्ले माती काण घेवन त्या अश्वत्थामाक अभिषेक करतगे म्हळ्यार एक आमी कितलेय कश्टार अशें पुरोचे हंतलार न्हिदोन अशें पुरोचे देवाल चिंतन अशें पुरो एके मलगडेक अभिवादन करचें अशें पुरो हें आमी केन्नाय सोडूनच जाय म्हळ्यार दुर्योधन वरेन आमकां दाखोवन दिता म्हळ्यार तशी ते ब्राह्मण आयलो ताका एक अर्चन आमी कोरका म्हळ्यार कितें जावन घेवन ते ताका सांगता पळय तुका ह्या मातयेन तूं हांव अभिषेक केला मागेली एक इच्छा आसा तूं परिपूर्ण कोरका म्हूण जाय तर कसन म्हणून सांग म्हणून अश्वत्थामा निमगेल तवळी दुर्योधन सांगता हें कसन पृथ्वी म्हळ्यार आसा निष्पांडव पृथ्वी कोरका तुवें हे पांडवा सक्कड संतती नाश कोरका आनी मागेल बायलेल दुखून घेवन तूं संतानोत्पत्ती करून घेवन मागेल संतती तूं मुखार सुका म्हूण घेवन अश्वत्थामाक तो सांगता अश्वत्थामान थंय रबोयत आशिल्ले हे समनय तो मस्त ज्ञानी जाल्यारीची ताका कशें की देवाल प्रेरणा तो जायत म्हणटा तशीच मुखार वचून घेवन आमकां सकड काण कोतस शिबिरा वचून घेवन ते पंच पांडवांक म्हूण लेखून घेवन चेडवांक तशीच दृष्टदुम्नाक गळ कातोर घेवन तो येवन घेवन भीमसेना दाखयता ह्यांच्या संदर्भाचेर हांगा पांडवाल शिबिरांत कळता चेडवाल हत्ये जाला अश्वत्थामान केला म्हूण घेवन तशी सक्कड ताका भीमाक आनी अर्जुनाक घेवन कृष्ण ताका धोरच्याक वताची त्यांच्या संदर्भाचेर धांवचे तितलो धांवता अश्वत्थाम जाल्यार देवाल सारथ्य आसतना ताज्या भशेन मुखार कोणाक धांवच्या जायना कळता ताका आनी मागेल जाल्ले हांव कसनेपणी कोरका म्हूण तागे लागीं आशिल्लो होड अस्त्र म्हळ्यार ब्रह्मास्त्र ताजेच प्रयोग करया म्हूण घेवन एक थंय आशिल्लो धर्बो त्या काण घेवन गायत्री मंत्र सांगून घेवन ब्रह्म गायत्री म्हूण सांगतात त्यांचे मंत्र सांगून घेवन तो त्या अस्त्र प्रयोग करता ब्रह्मास्त्र म्हळ्यार ताका आनीक प्रत्यस्त्र म्हळ्यार ना ब्रह्मास्त्राक ब्रह्मास्त्राची वखद तशी ब्रह्मास्त्र येताना अर्जुन कृष्णा तोंड पळयता देवा हें ब्रह्मास्त्र येतस हें सगळे पृथ्वी नाश करतस न्हय हांव कसन कोरकात म्हणून परमात्मा निमगेल तवळे कृष्ण सांगता तूं हे ब्रह्मास्त्र सोडी म्हूण घेवन दोनी हो ब्रह्मास्त्र सोडता जाल्यार दोनी ब्रह्मास्त्राचें घर्शण जालें म्हूण तर जाल्यार सक्कड लोकाक नाश जाता म्हणटना हे रब्बोचे खातीर जावन घेवन साक्षात परमात्मा वेदव्यासो दोन ब्रह्मास्त्रां मध्य येवन रपता आनी अश्वत्थामा सांगता तुगेलें अस्त्र तूं काडी म्हूण जाल्यार केन्नाय कशें म्हळ्यार ते प्रयोग केल्यार ब्रह्मचर्य आसूं का म्हणस म्हळ्यार ब्रह्मचर्य आसून आसल्यार मात्र ते पुनः ताजें हें काडूं जाता जाल्यार ब्रह्मचर्य अश्वत्थामाल गेला अर्जुनाल आस तुमी निमगोच्या बरोबर बट मॅम अश्वत्थामाक कशें ब्रह्मचर्य गेले अर्जुन 7-8 वर्डीक जाला नवे म्हूण जाल्यार वर्डीक कितले जावन अशें पुरो जाल्यार परस्त्रीक आमी त्या दृश्टीर पळोवचें नज म्हूण शास्त्र सांगता ताणें दुर्योधनाल बायलेल निमित्तान हांव संतान उत्पादी करता म्हूण लेखिल्लें तितलेंच कसं कर न्ही ताणें जाल्यार त्या लेखिल्ले निमित्तानाची तागेले ब्रह्मचर्य नाश जाला म्हणटान ताका तें ब्रह्मास्त्र पुनः काडूं जायना जाल्यार वेदव्यास सांगता तूं तोंडानपणी सांग काडता म्हणून हांव ताका वेवस्था करता म्हूण जाल्यार तो काडच्याक तयार ना जाल्यार वेदव्यास म्हळ्यार ताका भारी प्रीती गे ताका गोतस परमात्मा कृष्णूय परमात्मा वेदव्यासूय परमात्मा म्हणून गोतस जाल्यार
कृष्णो म्हळ्यार पांडवाक पांडवाला एक सहोद्यो म्हळ्यार सहपाठी म्हळ्यार कृष्णान केन्नाय पांडवा चांग करचे तशें करून तो वायट म्हळ्यार एक भावना अश्वत्थामाक जाल्यार वेदव्यास म्हळ्यार आमगेले परमात्मा म्हणून ताका गदस तशें करून तो जायत हांव हें पांडवाल दुखून घेवन वापस काडटा म्हूण सांगता जाल्यार पांडवाल संतती आनी कितें वाडतास तें ताका तंत दुखून काडता म्हूण ताणें सांगनी जाल्यार हांगा कृष्ण वेदव्यास अर्जुना वरेन सांगता तुवें तें ब्रह्मास्त्र वापस घे म्हणून जायत म्हूण सांगून घेवन तें ब्रह्मास्त्र अर्जुनय वापस घेता जाल्यार अर्जुनान तें ब्रह्मास्त्र प्रयोग करतना वायट लेखनी ताण ब्रह्मास्त्र प्रयोग करतना तो सांगता हें ब्रह्मास्त्र दुखून द्रोणपुत्राकय कसने जावचें नज ह्या पृथ्वीकय कसने जावचें नज तशी पुनः कोणाकय कसने जावचें नज म्हळ्यार ताका वापस येवंक नव्हतें म्हाकाय कसने जावचें नज म्हण एक चांग भावनेचेर ताणें तें ब्रह्मास्त्र सोडलां तशें करून तें ब्रह्मास्त्र पुनः ताका काडच्याक जाल्लें तें ताणें काडलें जाल्यार कृष्णाक कळटा अश्वत्थामान अशी पुरा एक वेवस्था केला म्हूण तेदना कृष्ण सांगता हांव सत्य सांगला म्हूण तर जाल्यार ह्या ब्रह्मास्त्रा निमित्तान म्हळ्यार उत्तरेल गर्भ आशिल्ल्या चरडाक कसने जायना म्हूण उत्तरेल चरडाक कसने जायनी म्हणटाना कृष्णान सत्य सांगला म्हळ्यार विशय आमकां कळटा आमी पुरा सांगता कृष्ण फटिंगू कृष्ण चोरू कृष्णान तशें केलें अशें केलें म्हूण जाल्यार तें पुरा केला वयर म्हूण तर जाल्यार हांगा परिक्षितान गर्भ नाश जावंक आशिल्लें जायनी कसलें म्हळ्यार आमगेले घरचे स्वता आमी काडल्यार तें ताका चोर म्हणाचें आमी दिलां नवें तेन भुंजीता म्हूण सांगता म्हळ्यार विप्रो म्हळ्यार व्यासोचिष्टम जगत सर्व म्हणून कसने मेळ्ळा म्हण तर जाल्यार देवान दिलेलें आमकां मेळ्ळालें म्हणटान ताण दिलेलें ताणें काडला दुखून खंयचेय एक खंपला म्हणकी चोरला म्हणकी जायनी म्हणटाना ताणें केन्नाय फट्टी सांगनी म्हळ्यार एक सत्य जाता तेंच प्रकाराचेर ते परिक्षिताक गर्भ तो रक्षण करता ते गर्भा सुत्तू तोची कृष्ण परमात्मूची शंख चक्र गधा धोर घेवन ते गर्भाक सुत्त येता आसतके तसले एक तक्क दुखून तो म्हळ्यार सुत्तू पळयता आसा म्हाका कोण हें रक्षण करता म्हूण ताचे खातीर हांव ताका परीक्षित म्हळ्यार नांव आयिल्लें अश्वत्थामाक आतां तांणी रथाक बांदून घेवन कृष्ण आनी अर्जुन घेवन द्रौपदील पांयमुळा हाण घालताची द्रौपदीक मस्त दुख सान चरडू सरलींची भाव मालगड भाव सरला मस्त दुख्खांत आसा जाल्यारीची हें द्रोणपुत्राक पांयमुळा हाण घालकुडले ती सांगता मुच्यताम मुच्यताम एश ब्राह्मणो नितराम गुरुः म्हूण म्हळ्यार हक्क कसले बांदून घाला सोडाची म्हूण म्हळ्यार ब्राह्मण म्हळ्याल्यांक केन्नाय आमी अपमान करूं नज म्हूण म्हळ्यार हो द्रोणपुत्र केन्नाय कशें म्हळ्यार बापूसो म्हळ्यार पुताल हांतो आमी पळोवपाक म्हळ्यार द्रोणाल अंत्य जातरी द्रोणू म्हळ्यार अश्वत्थामाकाची आमी ते मर्याद सकड दिवका तशी तुमगेले गुरुपुत्र हो हागेल निमित्तानयची तुमी इतलो पुरा अस्त्र विद्या शस्त्राभ्यास हें सकड सिक्किल आसाची म्हणटा तसले एक गुरुले एक पुताक तुमी अशें करूं नज तशींची तागेले भायल कृपी तिकाय जाल्यारीची बांबून ना आतां तुमी पुताक वरेन अशी बांदून घेवन मर्याद काळ म्हण तर जाल्यार त्या गुरुपत्नीक कितलो दुख्ख जाता हिची मस्त दुख्खार आसा जाल्यार हिची तिगेल दुख्खा विशयान ती आलोचना करता आनी ताका सोडाची म्हणटा जाल्यार भीम थंय आयकना ना हक्का मारनू सोडका म्हूण हांतू दोन नमने जाल्ले हो मारका म्हणटा तो ती मारनू का म्हणटा दोगूय सत्य म्हळ्यार सत्या परव जावन आशिल्लींची जाल्यार हिची तदना कृष्ण परमात्मा सांगता म्हळ्यार आतताई म्हूण म्हळ्यार केन्नाय कशें म्हळ्यार ब्राह्मणाक हत्ये म्हळ्यार ना ब्राह्मणाल मर्याद काळ म्हण तर जाल्यार तेंचे हत्या एके ब्राह्मणाल सोत्तू घेवचे एके ब्राह्मणाक गडी पारू म्हूण सांगतात म्हळ्यार गांव सोण वस म्हूण सांगल्यार तेंची एक अवमर्याद एक मरणा सम म्हूण तशी त्या अश्वत्थामाल एक मणी म्हळ्यार तागेले एक मणी आसता त्या मणी आसा म्हण तर जाल्यार ताका आहार कसने जावका म्हूण ना तंतूची तागेलें जीवन चलता तसल त्या मणी कसन आसा ते परमात्मा काण घेवन ताका सोडता तो आतय चिरंजीवी अश्वत्थामा बलिर्व्यासो हनुमांश्च विभीषणः कृप परशुरामश्च सप्तैते चिरजीविनः म्हण सांगतात म्हळ्यार तो चिरंजीव जावन घेवन आतय आस म्हळ्यार एक शास्त्र आसा जाल्यार आत्त कशें आसा म्हळ्यार तागेले आंगा पुरा बक्को हें तें पुरा जावन घेवन मस्त कश्टार आस घेतो म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार ह्या एक पाप ताण केला निमित्तान तसले एक परिक्षिताल त्या गर्भ पोटान तो परमात्मा रक्षण करता आनी हें सकड युद्ध पुरा जातरी तो मस्त दिवस जावन आसता पांडवा शिबिरा येवन घेवन म्हणटाना तागेले गांवाक वापस गोकुलाक वचूका म्हणटाना केन्नाय कशें म्हळ्यार घरा दुखून वतना मालगडेल पांय दवरून की मालगडे सांगून वचचे क्रम तेंच प्रकाराचेर तागेले अन्ना भयणी कुंतीक सांगून घेवन मुखार वचवया म्हूण घेवन तो परमात्मा कृष्ण परमात्मा कुंतील शिबिरा वचून घेवन तिगे लागीं निवेदन करता मागेलें काम जालें हांव आयलें हांव आनी मुखार सिता म्हूण तेदना कुंती
तगेल स्तोत्र करता नमस्ते पुरुषं त्वाद्यम ईश्वरं प्रकृते परम अलक्ष्यम सर्वभूतानाम अंतर्बहिर्व्यवस्थितम म्हणून म्हळ्यारी एक केदनाय कशें म्हळ्यार परमात्मा आमगेल्या येद्रा आयलो एके परमात्माले आमी चमकल म्हणून तर जाल्यार प्रथम जावन घेवन तागेले स्तुती आमी करका स्तुती करून घेवनूच आमगेले कश्ट हे पुरा सांगता आमी फस्ट वचून घेवन आमगेले कश्ट सांगून घेवन आयल्यार प्रयोजन ना केदनाय देवाक स्तुती करून घेवन ताका तृप्ती करून घेवन मागीर आमगेले कश्ट सांगले म्हणून तर जाल्यार परमात्मा आयकता आमी गेले कुठले हागेले आयलेच मारे कश्टाची म्हणून कोणाक एक मनुष्याक एक थोडेची कशी आराम आसवे म्हणून उल्लोवन घेवन आमगेले कश्ट सांगता त्या सोडून घेवन गेले कुठले कश्ट सांगला कोणा आयकनाशी तशी परमात्मा लागी ती स्तुती करता नमस्ते पुरुषं त्वाद्यम म्हणून म्हळ्यार परमात्मा म्हळ्यार आदि पुरुष ओके प्रकृते परम सत्व रज तमहा म्हळ्यार तीन प्रकृतीन तो हे सक्कड सृष्टी निर्माण जाला जाल्यार हे सक्कड सृष्टी भितर परमात्मा आस तशी हाजी भायर वरेन आस प्रकृते परम म्हळ्यार हाजी दुखून भायर वरेन तूं आस देवा अलक्षम सर्वभूतानाम म्हळ्यार आमकां कोणाकय दिसना अंतर्बहिर्व्यवस्थितम म्हळ्यार अंतर्बहिश्चत सर्वं व्याप्य नारायण स्थितः म्हळ्यार आमकां पुरा देवा पूजा करता सांगताच म्हळ्यार देवा कोडा भायर बसून घेवन आमी सांगता म्हळ्यार देवा तूं भितरय आस भायरय आस जाल्यार तुका हांव हें बिंबार पूजन करता म्हूण तशीची सक्कड भितरी भायरी सक्कड तूं आस म्हूण घेवन ती कुंती परमात्मा स्तुती करता माया झवनिकाचन्नम म्हळ्यार एक केदनाय कशें म्हळ्यार एक गोंबे आट म्हूण फुडें जाता तशिल्ले ते गोंबे खेळयतना पुरा जन विक्षकान बसून घेवन पळोवचे ते गोंबे पुरा लायक करून रांदता जाल्यार प्रेक्षकांक कशें म्हळ्यार ते गोंबे आपापीन रांदतास म्हूण जाल्यार माक्षी दवरून घेवन एकलो ते परदे माक्षी एकलो नांचयता आसता तागेल्या हातांतूच ते सक्कड गोंबे आसता तशीची आमकां देवाल मध्याक एक माया झवनिका म्हणून सांगतात म्हळ्यार एक परदे म्हळ्यार परमात्मानाची माये म्हणून सृष्टी केला आके तशी नलक्षसे मूढदृशा नटो नाट्यधरो यथा म्हूण म्हळ्यार तशी एक एक संगीताचे कार्यक्रम अशा बरो लायक एक हिंदुस्तानी की कर्नाटकी संगीत की एकलो मनुष्य बसून सांगता म्हणून तर जाल्यार आमकां कान्ना आयकुच्या लायक जाता आमी आयकता आसताची आमकां येवन ते राग कसो नाही म्हणून गेल्यार आमकां गोतना तें कोणाक गोतस म्हळ्यार त्या शिकिल्ल्याक गोतस तशी हे नाटक अशा बरो कसं आमी खाली मूक प्रेक्षक म्हणून सांगतात कसं देव कशें खेळयता तशें आमी खेळची मात्र तशी माक्षी राबून घेवन आमकां सगळ्यांक खेळयता तूं परमात्मा म्हणून घेवन मस्त स्तुती करता भारी चांग विशय आसा मस्त अशी स्तुती करून घेवन ती सांगता तथा परमहंसानां मुनीनां अमलाकृतां भक्तियोग विधानार्थं कथं पश्येमहि प्रभोः म्हळ्यार परमहंस म्हळ्यार आमी स्वामीले एक पुरा आमी तुमी केन्नाय रायसनी पळयता वाजून अशा बरोच परमहंस म्हणून स्वाम्याक सांगचे कसले म्हळ्यार सत्व रज तमहा म्हळ्यार सक्कड गूण आसताच त्या गुणान तूं रजो गुण तमो गुण पुरा काण घेवन सत्व म्हळ्यार गुण कसं आस ताजेची आराधन करचे हंस क्षीर न्याय म्हणून सांगचे परम हंस म्हण हंस म्हळ्यार कशें म्हळ्यार उदक आनी दूद ಒಟ್ಟು करून दिल म्हणून तर जाल्यार तांतूल दूद मात्र काडचें आसले ते शक्ती त्या हंसाक आसा तशींची ह्या सक्कड प्रकृतीन तशिले तमोगुण रजोगुण हे सक्कड काण घेवन सत्वगुण एक ग्रहण करचे सत्वगुणाचे आराधन करचे शक्ती आशिल्ल्यांक मात्र आमी परमहंस म्हणचे तशी त्या परमहंसाक मात्र दिश्य तसल देव देवा तूं आमचे तसल गरकड वसरींत रांदप कोरनाशिल्ले बायल मनशांक तूं दिश्य साध्यस्वे म्हूण घेवन कुंती परमात्माले सांगता आनी मस्त पुरा स्तोत्र करता बारी छंदस कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः नमः पंकजनाभाय नमः पंकजमालिने नमः पंकजनेत्राय नमस्ते पंकजांग्रये म्हूण म्हळ्यार आयकतना आमकां सुलभ दिसता कृष्णाय वासुदेवाय कृष्ण वसुदेवाल पुतू वासुदेव म्हूण जाल्यार हाका मस्त अर्थ एक एक विद्वत आशिल्ले भटमा म्हणून तर जाल्यार एक एक घंटो दोन घंटो एक एक नामा विशयान उलोवेत तितले व्हड अर्थ आशिल्ले स्तोत्र कुंती मस्त स्तोत्र करता स्तोत्र करून घेवन पुरा जात तरी आतां कृष्णान वच्चे भितरी कसं निमगो कसं जाय जाल्यार सांग म्हणून कृष्णान सांगला नवे तेदाना ती निमगिता परमात्मा लेगी विपद संतो नश्वत तत्र तत्र जगत्पते भवतो दर्शनम स्यातां न पुनर्भव दर्शनम म्हळ्यार कुंतीन मागिले खंयचे मनुष्याक मागू साध्य ना ती देवाल्या कसन मागता म्हळ्यार विपद संतो नश्वत म्हळ्यार आमकां हेज्जे हेज्जेक कश्ट दी देवा म्हूण एक मनुष्य आमकां दिसनी म्हण लेखवाय एक 5 म्हयनो 6 म्हयने दिसनी तेन्ना ते मनुष्य येद्र आयल कुडले कसन मारे तूं मस्त दिवस जाल दिसनी म्हणून कसले तूं आराम आशिल्लो नवे म्हूण तो निमगिता म्हळ्यार आराम आसल्यार देवान मेळका म्हूण ना कश्ट आयल्यार पुरा जनान वट्टी येवका म्हूण तशी एक मनुश्याल भावान तशी जी
ती कोणती परमात्मा नेमगिता आमकां केन्नाय कश्ट दी देवा म्हूण संकट बंदाग वेंकटरमण म्हूण आमकां गाद कोरदिला मलगड्यान कसलें म्हळ्यार संकट आयलें म्हणून तर जाल्यार आमकां नित्य देवाल उडगास येता आमी खंयची एक वाटेर एक वतासा म्हणलें कुव्या काराचे एक लायट गेले मागशी मुखार कोणें येनाची कसं करचें देवाले उडगास करता आमकां तुमी पळया एक एक चांग अनुकूल आशिल्लो मनुष्य एक आरोग्य कसं कश्ट नातिलो एक देवस्थाना येवन पांय पडता ताका पळया आनी मस्त कश्ट आशिल्ले एक मनुष्य येवन देवस्थाना पांय पडता दोगांकय पळया भक्ती कोणा लागीं चड आसता म्हळ्यार कश्ट ताका चड आयला देखून घेवन तो मस्त भक्तीरी मस्त हेज्जे दवरून घेवन पांय पडूं आशिल्ले गांठ पुरा मारून घेवन तो पांय पडता कसले म्हळ्यार ताका कश्ट आयला तशें देखून एक कश्ट आयिल्ल्या संदर्भाचेर देवाल उडगास मस्त तितलो श्रद्धा येता सगळे एक वर्साची श्रद्धा एक 5 मिनीट भितर येता आमकां कश्ट आयिल्ल्या संदर्भाचेर तशी त्या एक देवाल भक्ती सूख आयिल्ल्या संदर्भाचेर विसरच्या साध्य आसा देवा तशें देखून घेवन तूं आमकां केन्नाय कश्ट दी म्हूण हें कोण मागयलें कुंतीन केन्नाय सूख भोगलावें म्हूण आमी पळयलें म्हूण तर जाल्यार तिगेले जन्मा देखून केन्नाय सूख म्हळ्यार भोगिलें ना तिणें तसले एक कुंती सक्कड उडगास करता देवा तुवें तुगेलो आवस बापसूंक खाली एक कारागृहा देखून भायर सोडलें जाल्यार म्हाका मस्त कश्टा देखून तूं भायर हाडला म्हळ्यार ती जन्मा येतानाची वसुदेवाल भयणी जाल्यार तिका कुंती भोजाक दत्त दिताची त्या आश्रमाक गेल्या संदर्भाचेर दुर्वासाल सेव करका पडटा त्या सेव करतना तो कसं की 5 मंत्र दिता चरडूपणार त्या मंत्र सांगून घेवन विवाह जावचे फुडें चरडू जाताची त्या चरडाक नैंत सोडका पडटा मागीर पांडुरायाक वर्डेक जाता त्या वर्डेक जाल्यारीची ताका शाप येवन घेवन बायले कापड तशें ना जावन घेवन तो सरला त्या सांज चरडुवां घेवन धृतराष्ट्र आयल्यारी तन्नी निमगिताची पांडुराज मेल्ला हन्नी कोणाल चरडू म्हळ्यार तसल एक मस्त उत्तर आयकुचें तसल पुरा कश्टाचे एक संदर्भ मुखारसून आमी सकड गोतस वर्डेक जाता कसा जाता हें पुरा आमकां महाभारत आयकून गोतस तसल पुरा कश्ट आयिल्लें तसल तें कुंती परमात्माला निमगिता देवा आमकां केन्नाय तूं कश्ट दी म्हूण न पुनर्भव दर्शनम म्हळ्यार कश्ट आयिल्ल्या संदर्भाचेर भवतो दर्शनम आमकां केन्नाय कश्ट आयिल्ल्या संदर्भाचेर थंय पांडवा लागी मम प्राणाही पांडवाह म्हूण सांगता परमात्मा कसं म्हळ्यार मागेले प्राणाची पांडव म्हूण पांडवा केन्ना कश्ट येता त्या संदर्भाचेर सक्कड देवते सक्कड ऋषिवर्य पुरा थंय येताच कसले म्हळ्यार थंय देव येवन तांकां रक्षण करता आमकां कसं की मेळटा म्हळ्यार एक आयकूचे खातीर जावन घेवन सक्कड कश्टा संदर्भाचेर देवान रक्षण केला तशी तूं आमकां केन्नाय कश्ट दी आनी तूं आमकां रक्षण करी म्हणून ती परमात्माले सांगून घेवन विनंती करता आनी व्हड कश्ट कसं म्हळ्यार न पुनर्भव दर्शनम एक देवाल दर्शन म्हण तर जाल म्हण तर जाल्यार वापास एक जन्म म्हळ्यार मेळना म्हळ्यार व्हड कश्ट कसं म्हळ्यार ह्या जन्मा येवचे व्हड कश्ट 84 लक्ष योनी म्हळ्यार खंयचे योनींत आयल्यार कश्ट ना म्हण ना पुरा जनाके कश्ट आसून आसा के तसले एक कश्ट देखून निवारण जावका म्हण तर जाल्यार आमकां देवाल दर्शन जावका तुगेलें दर्शन जालें म्हण तर जाल्यार व्हड विपत्त जावन आशिल्लें हें जन्म म्हळ्यार आमकां आनी मेळना म्हण घेवन ती कुंती परमात्माले सांगून घेवन अंत्यार देवाले मागता कसं म्हळ्यार स्नेहपाशमिमं चिंदी दृढम पांडुषु वृष्णीषु म्हळ्यार म्हाका मागेले चरडू मागेले कुळार म्हळ्यार कसले एक पाश म्हळ्यार आसा हें पाशा देखून म्हाका धूर कर देवा म्हळ्यार आमगेले चरडू त्या सांगला म्हण की आमगेले म्हळ्यार एक हंतूची मनुष्याल जीवन वता ह्या पाश स्नेहपाश म्हण सांगतात ह्या पाशा देखून म्हाका तूं धूर करी तांगेले एक बदल जावन घेवन हांव कसन समय दित आशिल्ली त्या समयो तुगेले एक आराधनेंतू तुगेले एक उडगासांतू दवरची तशी करी देवा म्हण घेवन ती कुंती परमात्माला निमगिता परमात्मा तिका पळोवन हांसतगे हांसलो म्हण तर जाल्यार ते कुंतीक मुखावेल सक्कड अनुग्रह जाल्ले म्हणल्याक म्हणटाना कुंतीले देखून घेवन तागेले भाव म्हळ्यार युधिष्ठिराले वचून घेवन हांव मुखार सिता म्हणटगे तेदाना युधिष्ठिराक प्रथम जावन अर्जुनाक युद्ध आरंभ करचे पशी फुडें मस्त गोंदळ आशिल्ले हाक कशें म्हळ्यार युद्ध जातर गोंदळ सुरू जालें अयो हांव इतलो पुरा युद्ध केलें हांकां मारलें तांकां मारलें पुरा मागेल्या निमित्तानी जाल्लें म्हळ्यार हागेलें मात्यान तस म्हणटाना हो देवाला सांगता देवा अशें पुरा जालें नवें कसं करचें म्हण वाटना तूं अश्वमेध याग करी म्हणटा जायत म्हण घेवन हो एक अश्वमेधान तूं 3 अश्वमेधा फल येवका तसले एक यज्ञ परमात्मा तेगेले करान करयत के जाल्यार हागेले मात्यान तुला वचना आनी के मागेल निमित्तानी जालें मागेले एक राज्याच्या आशे निमित्तानी इतली जन मेल्लींची म्हळ्यार एक ताका मनान तूं आसा केन्नाय कशें म्हळ्यार आमी अनेकल्याक दुख्ख दिलें म्हण तर जाल्यार त्यांच्या मनशान येवन सांगलें म्हण तर जाल्यार आमकां एक समाधान जाता ना मारया आसतो तूं केलेलो होड ना म्हण ताणें सांगता आमकां हांगा सांगूक कोणेय नाच जाल्यार एकलो वांचून आसा
भीष्माचार्य तक्क इच्छा मरणाचे एक अनुग्रह तगेला अन्नाला निमित्त मेळला म्हणता तो आस अपोजिशन पार्टी एकलास तगेले वचून घेवन हाक धर्म संगव्या म्हण घेवन कृष्ण परमात्मा सकडांक आपोवन घेवन कुरुक्षेत्रा वचून घेवन त्या धर्म म्हळ्यार हागे लागी भीष्माचार्या लागी सांगता पळय तुगेले हो आयला हाका मस्त मात येवन जाला तुका पुरा हांवें मारलें हांवें म्हगेल्या निमित्तान युद्ध जाल्लें हें पुरा जाल्लें म्हण हो सांगतास हाके कांय म्हणे वाकात करी म्हण सांगिल्ले त्या वेळी तो भीष्म पळोवन हसता असल एक कृष्णान लागीं आसून घेवन तूं अशें पुरा उलयला कशी परमात्मोची हें सकड राबोवन घेवन आमगेल्या निमित्तान करोचें आमी खाली तगेले एक गोंबे हातांत आशिल्ले गोंबेशे ताण खेळयला म्हण की आमी सकडान खेळचे तुगेले कसनय तोंदरे ना मस्त धर्म तुमी केलेलो आसा म्हूण सांगून घेवन तो सांगता तेदाना युधिष्ठिरा मस्त एक मना दिसता धर्म म्हळ्यार कसं न्हय म्हूण म्हाका कसं म्हणून गोतना तूं म्हाका एक धर्म शिकोवका म्हूण केन्नाय कशें म्हळ्यार मालगडेन कसं एक ज्ञान म्हळ्यार संपादन केला तें आमी आमगेले चेडवा दिवका आमगेले उणें आशा बरो आमकां मस्त रामायण गोतना आशा बरो महाभारत गोतना आशा बरो जाल्यार आमकां कसन गोत आसा तें आमी आमगेले चेडवा सांगून घेवन तें वाडोवका तेंच आमकां परमात्मान हांगा दाखयलें भीष्माल भितर बसून घेवन तो परमात्मूची सक्कड धर्म राजधर्म स्त्री धर्म हे सक्कड धर्म महाभारतांत व्हड एक पर्व हे तेंची सक्कड परमात्मा भीष्माल तोंडा दुखून सांगयता पुरा सांगून जे तरी तो युधिष्ठिर निमगिता हें पुरा सांगलें वय हंतू व्हड खंयचें म्हूण एष मे सर्वधर्माणां धर्मो दिगतमो मतः म्हूण आमी कसन आतां विष्णू सहस्रनाम सांगताची हें ते भीष्माचार्यान सांगलें पुरा धर्म व्हड जाल्यार परमात्मा म्हळ्यार पशी व्हड कसलें ना ते परमात्मा नामस्मरण तूं अनुनित्य कोरका हें केलें म्हूण तर जाल्यार तुका परमात्माला अनुग्रह जाता म्हूण तशी आमी खंयचेय देवा पूज करचें आसा बरो कसनय आसा बरो तांतू प्रतिनित्य जावन घेवन आमी विष्णू सहस्रनाम म्हळ्यार सांगुका तिचके देवा पूज म्हळ्यार विष्णू सहस्रनाम तुळशी हें नातिलें केन्नाय जायना हे दोनी केन्नाय आसूका तांतूची देवाला एक सेवा परिपूर्ण जावचे के तशे खातीर जावन घेवन आमी श्रावणांत सकड तुळशी अर्चना तशी परमात्मा प्रीती जावन आशिल्ले विष्णू सहस्रनाम हे सकड पठन करचें तशी हे पुरा कोरका म्हूण घेवन भीष्माचार्य सांगता द्रौपदी तागेले निमगिता तुका हें पुरा ते सभेरी वस्त्रापहरण करतना उडगास नाशिल्ले म्हूण तेदान भीष्माचार्य सांगता भई तेदान म्हगेले भितर आशिल्ले जाल्यार कशें म्हळ्यार आमी खाला आहाराची आमगेले रक्तांत अशें आहार खावचे रगत जावचे खातीर जावन घेवन म्हणटना हांव तेदन खाल्ले ते दुर्योधनाला आहार त्या रक्ता रुपार म्हगेले भितर आशिल्ले दुखून घेवन हें पुरा भायर येनी म्हाका आतां तुगेले बामणान ते शरस सोडून घेवन म्हगेले रगत तागेले आहार कसो नाशिल्ले ते पुरा गेल्ले दुखून घेवन आतां हांव तुका सांगतास म्हूण तशी हांतू आमकां कळटा आहार आमी कसो खावका म्हूण हांगा आहार जाल्यार समजावन घेवन आमगेले तोंडाक आमगेलें जीवन चलता म्हूण भीष्माचार्य आमकां दाखयता तशी सात्वीक जावन अशें आहार सेवन करता म्हूण तशें पुरा सांगून घेवन ताका पर्वताल येता तागेले एक अंत्या समय आयले त्या संदर्भात ताका परमात्मा ध्यान करता परमात्मा उल्हास करता सत्य भाषण म्हळ्यार परमात्मा कृष्ण म्हळ्यार सत्य करू तो येतके एक युधिष्ठिरान भीमा सांगले फाल्यां सकाळ भितर जावन घेवन तूं कृष्ण आपोवन घेवन येवका म्हूण काणी एक भिमान गद काण वयर उडयल के हें मात गेले मात तेरे पडशे भितर जावन घेवन तूं येवका देवा म्हूण देवता आयलो म्हूण कसलें म्हळ्यार भक्तान सांगिल्लें उत्तर सत्य करचे खातीर जावन घेवन तो येता म्हूण तशी भीष्माचार्यान एक सांगिल्लें म्हळ्यार हांव कृष्णाक शस्त्र दवरचें तशें करता म्हूण घेवन तें एक उत्तर देवान सत्य करचे खातीर जावन घेवन त्या एक युद्धा संदर्भाचेर ताका एक अनुग्रह केला चक्र दवरून घेवन ताका मारू आयला म्हण की एक परमात्मान कसन खेळ दाखयलेलो आसा ते सक्कड ताका उडगास येता तागेल्या भाणाक तागेल्या अवंगाल वचून घेवन रगत आयला म्हण की दाखोवन घेवन मस्त कश्टार आसला म्हण की एक परमात्मान दृश्य ताका दाखोवचें आसा त्या एक ताका मस्त देवाल उडगास येवन घेवन तो तागेल्या अंत्य समयाचेर प्राण वतना ताका उडगास येता हांव फुडें वसू जावन आशिल्लो एक गोहत्या गोह अपहरण हें पुरो हांव केलां म्हूण त्या उडगास येवन घेवन कृष्णान लागीं आसल्यारीची ताका तें मोक्ष म्हळ्यार मेळ्ळी म्हळ्यार वापास त्या वसू रुपारीची तो भीष्म परमात्मा वता हांगा सक्कड गोंदळ निवारण जावन घेवन कृष्ण तागेल्या गांवां वता गांवां गेल्या संदर्भाचेर हांगा परीक्षिताले जन्माक आरंभ देव दूर गेलो म्हणकर जाल्यार हांगा पुनः ते ब्रह्मास्त्राचे कसन एक प्रभाव आसा त्या दिशाक आरंभ जाता त्या चेडू जन्मा येतानाची ताका जीवना म्हणटाना परमात्मा वापास थंय येता ताका जीव दिवन घेवन पुनः ताका रक्षण करता ताका विष्णुरात म्हूण नांव दवरून घेवन मुखारसून ताका परीक्षित म्हळ्यार नांवाची प्रचाराक येता तशी
बापास परमात्मा तगेले गोकुला वच्ची गेल्लल संदर्भ हाजरी अर्जुन तक सोडू वचून असता मस्त दिवस जाले अर्जुन घरा येण्यातील संदर्भ हाजरी हंगा युधिष्ठिराक मात्यून सोरदत्ता अर्जुनान वचून एक वार जाले 2 वार जाले म्हण म्हळ्यारी आम केदनाय ताण मस्त दिवस जावनासना वचून जाल्यार रेची आमगेले म्हळ्यार जनाना ना म्हण तर जाल्यारी 1 मिनिट जाल्यारी 1 दिवस से दिसता के तशी त्या युधिष्ठिराक दिसचाक सूर जाले अर्जुन पुनः येता येवन घेवन मस्त दुःखार असता युधिष्ठिर निमगिता कसन केले तो ब्राह्मणाक कसने अपमान केलवे धर्माक देवाक कसने अपमान केलवे म्हण घेवन तो अर्जुनालागी निमगील संदर्भाचेर अर्जुन सांगता म्हळ्यार आमकां कोण रक्षण केलें कृष्ण परमात्मास तागेले एक अवताराचे अंत्य जावचे संदर्भ आयले म्हाका खंयचे एक ते सभेन तूं ते मत्स्याल दोळ्याक भाण मारच्याक कोण मागेले भाणान तो मागेले हातांत रब्बून घेवन कोण अनुग्रह केलेले तसल कृष्ण परमात्मा आमगेले वटात ना कोण आमकां हे सक्कड कश्ट आदुकून म्हळ्यार हूव तरुवर मनेगे हुल्ल तरुवा म्हण सांगता म्हळ्यार केदना युधिष्ठिरान कृष्णान घरा आयल म्हण तर जाल्यार फुल्लान तो अर्चन करचके जाल्यार कृष्ण येतान थंड घेवन येत आशिल्ले कशें जालें म्हळ्यार मुखारसून युद्ध जावचें आसा अश्व पडे पुरा गट्टी आसूं का त्या अश्वान गट्टी आसा का म्हण तर जाल्यार थंड खाऊ का म्हळ्यार कितें जावन घेवन तितले म्हळ्यार राजसूय यागान तो पुरा कसन सेव करूं जाता त्या पुरा कृष्णान केला के आयल रायांक वाडचे जेवण उश्टी काडचें पुरा सेव कोर घेवन वची ते आमी विटो पळयला उलटा हात दोन राबला कशें जालें म्हळ्यार ह्या पांडवाल सेव करून वची कश्ट जावन घेवन उलटा हात दोन राबला वे देवा म्हणून दासवरेण सांगता तितले सेवा ताणें कृष्णान पांडवाल केला के ते पुरा अर्जुन उडगास करता असल कृष्णान ना म्हण तर जाल्यार आमी ह्या पृथ्वीन तूं आसून प्रयोजन ना म्हण घेवन मुखार सुनू तांणी सक्कड हिमालया वचून घेवन आमकां सक्कड महाभारतांत तो ताजी काणी कोत ते वताची आनी तेगेले पूत नातू परिक्षिताक राज्यभार दिवन घेवन आनी मुखार सून घेवन तूं ह्या राज्य पळो का म्हूण सांगून घेवन तांणी पुरा मुखार वताची तांगेले योग्य ते समजावन घेवन तांणी मुखार सितात तशी हांगा परीक्षित म्हळ्यार पांडवाल म्हणकीची पांडवान कशी एक राज्यभार केला त्यांच प्रकाराचेर चांग रितीर तो राज्यभार इत्यादी करता त्या संदर्भाचेर काल एक चेंज जावचे म्हणस समय बदलावण म्हणून एक केलो बदलावण पुरा ताका दिसच्याक आरंभ जाले कसले अशा पुरो म्हूण घेवन तो एक समीक्ष कोरनेवया म्हूण घेवन पुरा पळोवया म्हणून वता एक गेल्ल संदर्भाचेर ताका एक दृश्य दिसता एक पांयाचो एक बैल रबला ताजे लागीं एक गाय राबोवन घेवन रडतस कसा जालें म्हूण पळोवन घेवन त्या गायचे लागीं वचून घेवन निमगिता कोण तुमी कसा जाला ह्या बैलाक म्हूण तेदना तो बैल सांगता हांव धर्म म्हाका फुडले युगांत तूं तपस्सू दया धान म्हळ्यार धर्म म्हळ्यार 4 पांय आशिल्ले त्या पांय आतां वचून घेवन खाली सत्य म्हळ्यार एक वरला आनी 3 पांय गेला म्हणून तशींची तूं कसले रडतस म्हूण निमगेले तवळी पळय मागशे एकलो म्हाका मारतस म्हणून त्या ती फस्ट सांगना के म्हळ्यार कसं की मागेले एक ग्राचारू कसं की देवाल एक निर्णय आसा अशी जावं का म्हणून ताजे खातीर जावन घेवन म्हाका हें कश्ट मेळटा म्हणून हांत आमकां कसन कळटा म्हळ्यार आमी केन्नाय आमकां कोणें पाप केलें म्हणून तर जाल्यार आडिदवರ ಪಾಪ ಮಾಡಿದವರ ಪಾಪ ಆಡಿದವರ ಬಾಯಲ್ಲಿ म्हणून कन्नडान सांगतात म्हळ्यार कोणेंय पाप केलें आमी सांगता राबल्यार ताजे थोडे अंश आमकांय मेळटगे तशी कोणेंय कसं केल्यार तें सांगचें नज कसं की देवान दिलाले म्हणून ते लेखून घेवन ते आमी थंय सोण घेवन मुखार सुनू देवाल बद्दल जावन चिंतन करता म्हणून ते आमकां ते धर्म दाखयता तशी ते 3 पांय आसता प्रथम पांय कसं म्हळ्यार शौच तपस्सू तपहा म्हणून सांगतात तपस्सू कोरका म्हणून मनुष्यान निते तपस कोरका तेन्ना मात्र धर्म भरता म्हण तपस म्हळ्यार कसं न्हय आमकां ध्रुवान केला म्हण की पुरा आमकां तपस करूं जायना पूण कृतयुगांत तूं पुरा 10,000 वर्स तपस कोरका आशिल्ले जाल्यार ह्या युगांत तूं तितलें तपस कोरका म्हूण ना मनुष्य जन्म साफल्यम अंत्ये नारायण स्मृती म्हणून सांगतात अंत्यार नारायण स्मरण आयल्यार व्हडना जाल्यार हेची एक 5 मिनिट पुणे अशा बरो घरकडे एक देवा देव लावन घेवन श्रीराम जय राम अशा बरो हरे राम हरे कृष्ण अशा बरो तसन की एक आमगेल घरकडे एक 5 मिनिट पुणे आमी देवाल नामस्मरण कोरका के तसल एक नामस्मरण केलें म्हणून तर जाल्यार त्या घरकडे धर्म व्हरता के तशीची शौच शौच म्हळ्यार शुद्धी आत्मशुद्धी आनी बाह्य शुद्धी स्नान त्रिकाल म्हळ्यार सकाळी एक वळापुणी कनिश्ठ एक स्नान करून घेवन आमी शुची जावन अशें शुची म्हळ्यार खाली आमगेल शुची मात्र न्ही एक देवाकूड अशी आसूं का म्हूण आसा त्यांच प्रकाराचेर देवाकूडपणी दवरका वरलालपणी कशी आसो
एक देवाकूड म्हळ्यार घरकड आस म्हण तर जाल्यार त्या अशी आसूं का म्हणलें क्रम आसा त्यांच प्रकाराचेर देवाल आयदान तांचो प्रत्यक्ष देव आसता म्हणलें एक चिंतन येवन घेवन ते सकड ಶುಚಿತ್ವ ದವರ್ಕ ತಶಿ ಮನದಲರಿ ಶುದ್ಧಿ ಕೊರಕ ಮುಸುರೆ ತೊಳೆಯಬೇಕು ಮನದ ಮುಸುರೆ ತೊಳೆಯಬೇಕು म्हण अच्युतदास मामान केदनाय सांगचे हरिकथेंत विषय म्हळ्यार आमी फाल्याक वापास हांतू दूद तापोवका म्हणू आजी तापयलेल्या आयदनान फाल्या घाल म्हण तर जाल्यार दूद बेतून वता तशी कसरे आशा पुरो मडकी सीत एका मडकीन करची न्ही ते फाल्या वापास तांतू सीत करका नवे म्हणू गाशीन अशी सीत करूं जायना तशी मन म्हळ्यार तशी के फाल्या वायट आलोचना येता म्हण सांगून घेवन आजी आमी त्या क्लीन करनाशी बसना जके रात्री बैसून घेवन सकाळ दुखून रात्री ताई आमी कसन वायट केला त्या पुरा उडगास कोरका चांग वायट केलेले देवा लागी कृष्णार्पण कोरका देवा हांव आमकां पुरा वायट केला फाय दुखून अशी कर नाशी तूं अनुग्रह कर देवा म्हणून आमी नित्य नित्य तें क्लीन केलें म्हणून तर जाल्यार करेक्ट म्हळ्यार चंद भरता त्यांची 10 दिवसाचे एक वेळा घासूचे गेल्यार आयदन क्लीन जायना तशी जी मन म्हळ्यार नित्य आमी शुद्ध करता आसूं का के तशी शौच तशी दया आमगेल पशी सन्न अशा बरो कोणाल्याय विशयांनी एक दया केन्नाय कश्ट आशिल्ल्यांक उपकार करचे हें पुरा मनुश्यान जलतीतलं तागेले 100 रुपये दिवचे जायनातल्यार 1 रुपये पुणी दिवन घेवन की एके ताका कसन जाव का आहार अशा बरो कसन एक दया म्हळ्यार गुण मनुश्यान व्हरून घेवका के तशीची सत्यम सत्य म्हळ्यार एक पाय वरला नवे त्या बैलाक त्यांचे सत्य के आमकां बरें खुशी जाता कलियुगांतू सत्य एक वरला नवे म्हूण म्हळ्यार वरलाल पुरा कलियुगांतू नाश जाताच के म्हणटाना त्या सत्य सत्यम ब्रुयात प्रियम ब्रुयात न ब्रुयात सत्यम अप्रियम म्हणून सांगतात सुभाषित म्हळ्यार आमी सत्य उलोवका हय खंय उलोवका थंयच उलोवका एकलो मनुष्य एकलो पुजे बसला पुजे बशील संदर्भाचेर वय मारे तूं हांगा कशें पुजे बसला तुका हॉल घे नवे म्हळ्यार ताका पाप गोतना कस की पुजे बैसून आसता देवाल काम करता आसता एके वर्डीक करतास म्हण लेखुया नांदेनी दवरला वर्डीक इन्विटेशन दिवच्या घरकड आयलो आयल कुडल्या ताका सांगचे वय आमगेले कुटुंबीन तेकले सरला मारे तूं वर्डीक करतास वय म्हूण म्हळ्यार सत्य खंय उलोवका थंयच उलोवका प्रिय जावन आसूं का अनेकल्या वायट जावचें नज धर्माकय तोंदरे जावचें नज तसल सत्य मनुश्यान सदाकाल उलोवका हें उलयल्यार मात्र हें सकड मनशाल धर्म म्हळ्यार धर्म रक्षण जावच्याक हे 4 विशय आसूं का म्हळ्यार ते बैलो आमकां दाखयतास तांतू सत्य म्हळ्यार एक उपाय आसता ते लागीं राबील घाई रडता आसता ती घाई म्हळ्यार भूदेवीक हे 4 नाल्ल निमित्तान घेवन मस्त कश्ट आयला ह्या कष्टाक कारण कसं म्हळ्यार हो कली परमात्मा म्हूण तो मागीर पळयत परिक्षीत मागशीर बिल कली परमात्माक तो कशें म्हळ्यार एक रायाल वेस घाला जाल्यार रायूनय तो आतां आमी एक लायक रायाल यक्षगानांनी पळोवन अशें बरो वेस घालना अशें बरो ताणें वेस काडल्यार तो कोण म्हूण आमकां कळटा म्हळ्यार पळयतना कळटा हो ताका योग्य न्हय म्हूण म्हणटाना तसले एक योग्य चित्र भायर दिसता रेची तो अयोग्य म्हणून ताका परिक्षिताक कळटा आनी कोण तो म्हण निमगेल्या संदर्भाचेर हांव अशी कली म्हणून तो सांगता तेन्ना तो परिक्षित निमगे घेता हांव हांगा आसतना तूं कशें आयलो म्हूण तेदान तो सांगता ह्या मागेलेची युग हांव राबचे खातीर आशिल्लें ह्या युग जाल्यार तूं म्हाका एक अवकाश कोरका जाल्यार तूं तुगेलो युग आसा पुरो जाल्यार हांव आशिताय तूं येवचें नज म्हूण घेवन तो संहार करूं गेल्या संदर्भाचेर तो पांय धरता केन्नाय कशें म्हळ्यार पांय धरला मनुष्य शरण आयिल्ल्या मनशाक केन्नाय रक्षण कोरका म्हळ्यार पांडवाले क्रम म्हणटा त्या क्रम परिक्षितान सोडूं जायना ताचे खातीर जावन घेवन आसो हांव तुका क्षम करता तुका एक 4 जाग दिता त्या 4 जाग्यार वचून घेवन तूं राब म्हणून सांगता तांतू द्युतम दुड्ड बांदून घेवन खेळचे कसनय अशें पुरो दुड्ड बांदून घेवन दुडवा खातीर खेळ कसन करताची ते थंय वचून तूं राब म्हूण तशीची स्त्री आहा म्हळ्यार वेश्या स्त्री तसलें एक चिंतन खंय जाता थंय वचून घेवन तूं राब तशीची अहिंसा म्हूण सांगता हिंसे खंय जाता थंय वचून घेवन तूं राब म्हूण हिंसे म्हळ्यार खाली प्राणी हिंसे मात्र न्ही आमी एक तुळस काडताशी त्या तुळस काडचे वरान हिंसेची आमी एक तरकार म्हूण हाडताशी त्या वे हिंसेची जाल्यार हेची आमी ताजे मागशी चांग आलोचने कोरका तुळस काडटाना आमी तिगेल्या प्रार्थना कोरका तुळशी हांव तुका काडतास देवाल सन्निधानाचेर दवरचे खातीर जावन घेवन तुका हांव काडटा म्हूण तिगेल्या प्रार्थना करून काडका तशीची तरकारकी कसनय हाडलेले आमी देवाक विनियोग करून देवाल निमित्तान आमकां मेळ्ळा म्हूण लेखून घेवन काडका तशी त्या हिंसा म्हळ्यार मस्त कडेन आसा जाल्यार ताजें चिंतन करून घेवन ताजें अनुसंधान करून केलें म्हण तर जाल्यार त्या हिंस म्हणून घेनाके तसल पुरा दोशा खातीर जावन घेवनूची आमी वैश्वदेव म्हण करताची पंचसूना दोशा परिहारार्थम म्हण म्हळ्यार देवा पुजे जाताना तुमी पळोवन अशें बरो नैवेद्य कडले बटमा मचून घेवन एक उज्जेर एक होम करून येता म्हळ्यार वैश्वदेव आमी नाल पुसिताना कोयर काडटाना पुरा आमगेल्या निमित्तान मस्त हिंस जावन आसता तसल पुरा दोशा निवारणे खातीर जावन घेवन ते होम कोरका म्हूण तसल एक हिंस जावचे स्थानाचेर तूं राब म्हूण घेवन त्या कलीक तो अनुग्रह करता तशी वा 4 जागो ह्या पुरा अधर्म लोकांना येवचे जागो
चांग जैन कोणाय वचना हांगा द्योत कोरचे कडेन अशा बरो स्त्रिया अशा बरो अहिंसा अशा बरो असल जाग्यार पुरा चांग जनान वचची न्ही ह्या जाग म्हाका प्रयोजन ना चांग जनांनी येवचें तसले एक जाग म्हाका तूं दिव का म्हणून तो पुनः विनंती केलेल्या संदर्भाचेर परीक्षित ताका सांगता म्हळ्यार बंगार म्हणून तो सांगता म्हळ्यार बंगार म्हळ्यार खाली बंगार म्हूण न्ही अगत्या भशी चड कसन आसा थंय तूं वचून घेवन राब म्हूण म्हळ्यार घरकड आशिल्लें न्ही बँकांत आमी कसन दवरला थंय पुरा तो कली वचून घेवन राबो म्हूण म्हळ्यार मनुश्याल जिवनाक कसन अगत्य आसा ताच्या भशी चड आतां आमकां बंगार इतलेच आभरण म्हणून घेवन आमकां केलो अमकेच घालका म्हणून आसता ते इतले आसूं काके ताच्या भशी चड आमी इन्वेस्टमेंट म्हूण कसन करताची ते पुरा कली म्हूण ताजे खातीर जावन घेवन आमकां फूड कशें म्हळ्यार बंगार कसनय हाडल्यार एक देवाल प्रसादू देवा तूं दिलाले म्हणून देवा दवन काडचे कसनय अशा पुरो अवंगाले अशा पुरो कसनय हाडल्यारीची देवा दिन अशी काणाची कसले म्हळ्यार मनुश्याक अवंगाले मस्त जावं खा म्हण ना जाल्यारीची म्हळ्यार छंद दिसता म्हळ्यार खातीर हाडता म्हणटा ते अगत्य भशेन चड म्हण जालें म्हणटा थंय कली आसा तशें कोणू ते कलील आवेश आसना जे कली बाद जावचे ना जे म्हळ्यार खातीर जावन घेवन देवालय दवन काड म्हणून तर जाल्यार ते जायना म्हळ्यार खातीर जावन घेवन मालगडेन ते क्रम केला तशी अगत्या भशी चड संपत्त खंय आसा थंय तूं राब म्हणून तो परीक्षित सांगता त्या प्रकाराचेर तो कली जायतो म्हणून सांगून घेवन त्या चारय जाग्यार मात्र आसता जाल्यार कलीक हाण राबच्याक एक अवकाश दिल्लो कसल्याक म्हूण तेन्ना परीक्षित लेखता कसन म्हळ्यार न योगेन न समाधिना यत्फलम लभते सम्यक कलो केशव कीर्तनात् म्हूण म्हळ्यार फुडें युगांत पुरा मस्त योग कोरका मस्त तपस कोरका मस्त पुरा कश्ट आशिल्ले देवा पळोवका म्हणून तर जाल्यार मुखारसून पुरा येत भागवतांत ताणें 1000 वर्स तपस केले 10,000 वर्स तपस केले म्हणून म्हळ्यार तितलो पुरा कश्ट कोरका के जाल्यार कलियुगांत तितलो कोरका म्हूण ना के कलो केशव कीर्तनात् म्हूण म्हळ्यार कलियुगांत भक्तीर बैसून घेवन देवान नामस्मरण केलें म्हणून तर जाल्यार त्या युगांत पुरा कश्ट पाविल पशी चड फल आत मेळटा म्हूण म्हणटना तसा चांग विशय वरेन कलील हांतो आस म्हळ्यार खातीर जावन घेवन ह्या युग म्हळ्याक त्या कलीक राबोक दिलके तशीच कलीन केन्नाय तोंदरी दिवचे कोणाक म्हळ्यार आतां एक मनुश्य कोणाक भात दिता म्हळ्यार तागेले पशी सन्ना मात्र भात दिता तो तागेले पशी एक जीव गट्टी आसा म्हणून तर जाल्यार ताका मारूं वचना कसले म्हळ्यार गेल्ला रे म्हाका पडटा म्हूण गोतस तशे खातीर जावन घेवन तो तोंदरी दिना तशीच कली वरेन तशी के आमी धर्म संग्रह करून घेवन नित्य देवाल एक नामस्मरण करून घेवन गट्टी आसा म्हणून तर जाल्यार तो आमकां येवन भात दिना ते करनी म्हणून तर जाल्यार तो खंडीत येवन भात दिता म्हळ्यार परीक्षिताक वत आशिल्लें ताजे खातीर जावन घेवन पुरा आमी धर्म करताची म्हळ्यार खातीर जावन घेवन ताणें राबोक सोडलें जाल्यार आमी तांतू दुखूनची सोण घेवन वत आसाची ताजे खातीर जावन घेवन कसले आसपट आमकां टायम वायट जाला म्हूण म्हळ्यार आमगेले टायम वायट जाला कसले म्हळ्यार हे कली आमी येवच्याक सोडला दुखून घेवन आमगेले समय आमगेले दिवस वायट जाता आसाची तशी ते कलीक राबच्याक तो अवकाश दिवन घेवन मुखारसून तागेले जिवन चलता चलताची ताका एक दिवस रायांक पुरा भेट हें ते पुरा करचे एक वृत्ती आसता तशीच एक कडेन रान्ना गेल्या संदर्भाचेर जोर ताण जाता ताण जाल्यार उद्दा पिवका नवे म्हणून घेवन तो वचून घेवन पळयता खंय उद्दा मेळना एक दूर एक आश्रम दिसता वचून घेवन त्या आश्रमा भितर वता थंय गेल्या संदर्भाचेर शमीक महर्शी म्हूण ते शमीकाले आश्रम ते तो शमीक असंप्रज्ञात समाधी म्हणून सांगता म्हळ्यार बशील कडेन अशी भितरी तो देवा पळयता आसा भायर ताका कसले दिसना तसले एक समाधी अवस्थेन तो शमीक महर्शी आसता त्या संदर्भाचेर तो परीक्षित थंय वता आनी वचून घेवन उद्दा दी म्हाका म्हणटा जाल्यार कशें म्हळ्यार तो ताका गोतना हांगा परीक्षीत आयला की कोण आयला कसन आयला गोतना तो तागेले इतल्याक देवा स्मरण करता आसा त्या संदर्भाचेर ताका 2 वेळा निमगिता 3 वेळा निमगिता दिनी म्हळ कुडले हाक एक कली प्रवेश म्हळ्यार जाला हागे लागींची थोडे मस्त संपत पुरा आयला म्हणटना ताका एक कसकी देवाल प्रेरणा आमकां पुरा देवान अनुग्रह करूं आसा ताजे खातीर जावन घेवन थंय आशिल्ले एक सर्पाक तो ते तागेले भाणांत काण घेवन तागेले गळे घालता न्ही बै सांगा म्हणून सीदा घरा येता जाल्यार घरा येताना ताका कळटा हांव केल्याल चुकी हांव केल्याल कसकी तोंदरे जाला म्हाका कसकी कश्ट येता म्हणून ताका कळटा जाल्यार ह्या विशय वचून घेवन त्या शमीकाल पूत शृंगी म्हूण आसता त्या शृंगीक तागेले चेडू तागेले सहपाठी पुरा सांगता तुगेलो आन व्हड ऋषी म्हूण पुरा सांगता न्हू मरे तूं थंय पळय तुगेले अन्नाल गळ्याक ताणें सरप घाला म्हूण हाका भारी कोप येता 5 वर्सांचे बालक तागेलें अनुश्ठान कितलें आसा पळयात तो थंय बैसून घेवन त्या गायत्री मंत्र सांगून घेवन त्या उद्धाक हाडून तो शाप दितके परीक्षिताक कोण म्हगेल्या अन्नाक गळ्याक हे सरप घालल आसा ताका 7 दिवसांत तो नंतर सरप चाबून घेवन वची तागेले अंत्य जावो म्हूण हांव तो शाप कोणाक म्हूण कळना परीक्षिता शाप की सर्पा शाप की कोणा शाप हे
परीक्षिता शाब्दाला आता मोर म्हणून सांगू येत असेल नव्हे नाही 7 दिवस नंतर म्हणून सांगला सरप जाबून म्हणून सांगला म्हणताना हे 7 दिवस म्हळ्यार परीक्षिताक अनुग्रह करचे खातीर तशी परीक्षिताल मुखांतर आमकां कलियुगाचे जेनाक एक देवान अनुग्रह करचे आसा ताजे खातीर जावन घेवन हे परमात्माना तगेलकरान करयले के ताकाय कळ्ळें हांव कसं की सान्न प्रायर होड उत्तर उरलेलें म्हणून सान तोंडान होड काम जालें म्हणून तशी तोय अन्नाल पांय म्हळ्यार हांव रडता रडला संदर्भाचेर तो असंप्रज्ञात समाज देखून उठयता आनी चरडाला निमगीता तो पळयता सरप आसा काडटा आनी उडयता ताका कसनय आलोचना जायना आमी जाल्यार भिवन धांवन वता तशिलींच जाल्यार ताका कसनय तोंदरे जायना तो तितलें एक ज्ञान म्हळ्यार संपादन केलां की ताणें तें सरप काण उडोवन घेवन त्या चरडाला निमगीता कसन जालें म्हूण तो सांगता अशेशी तो राय आयलो ताणें अशें पुरो केलें हांव ताका शाप दिलें म्हूण तेदाना शमीक महर्शी सांगता अयो देवा तूं कसन केलें चरडा आमी इतलें लायक तपस करतासजी इतलें लायक हें जीवन चलतस म्हळ्यार ताका कारण रायू राजा प्रत्यक्ष देवता म्हणून सांगता प्रत्यक्ष जावन दिसता जाल्यार देव तो तागेले निमित्तान आमी हांगा बसून तपस करूं साध्य आशिल्लें तसं रायाक तूं आतां शाप दिल नवें आनी मुखारसून कोण ह्या भुंयक ह्या जिवाक रक्षण करचें तूं आत्ताची ताका ह्या शापा विशयी सांगता म्हूण घेवन त्या शमीक महर्शी चरडुवा सांगून घेवन ते सांगच्याक वेवस्थ करता परीक्षिताक वचून घेवन सांगताच आयच्यान जालें तुगेलें वॅलिडिटी आनी 7 दिवस आसा कसन कोरका तें करी म्हूण आमी जाल्यार फुडलें आलोचन करताच एक बटपाम कोणें एक आस्पत्रे सांगू पुरोच जाल्लें आनी एक वार अशें पुरो म्हूण आमी लेखताच तो डॉक्टर पळय जेन्ना मणिपाला वरया म्हूण म्हळ्यार आमी वंताची त्या डॉक्टराक वतना म्हूण म्हळ्यार आमी आनी होड आनी वेवस्था म्हळ्यार आमी लेखचे आसा आमी थंय व्हेलां जाल्यार वंत आशिल्लीं दिसता अशें केल्यार वंत आशिल्लें दिसता म्हण कसन केल्यार कसन केलें कोणेंय वांचनाच अद्य वा जन्मशताब्दे वा मृत्युर्वय प्राणिनाम ध्रुवम म्हळ्यार देह म्हळ्यार कशें आयला ताजोटो मरण म्हळ्यार येवन आसता त्या संदर्भाचेर जावका जाल्यार त्या मरणा समयो पुरा जनाक कळना हें परीक्षिताक कळ्ळें आनी 7 दिवस भितर मृत्यू जाता म्हूण तशींची अनेकलो राय आशिल्ले कट्वांगा म्हूण म्हळ्यार सूर्यवंशांत आयिल्लो जाल तो रायो ताकाय तशी देवाल एक देवतेंक युद्धांत ताणें सहकार केलेले त्या संदर्भाचेर ताकाय देवान अनुग्रह केलेले तूं कसने एक वर जाय जाल्यार निमगी म्हूण तेदान तो निमगिता तुमी कसने दिता वय त्या भोगच्याक म्हाका जातकी ना म्हूण कशें कोतो तूं कार दिता कार वचून बूक करून पुरा जाता तरी हांव गेल्ला रे त्या कार सोडची केन्ना तशी त्या कितले दिवस आसा म्हूण सांग मागीर हांव कसन जावका म्हूण सांगता म्हूण तेदान तांणी पळोवन घेवन सांगताच तुका न्ही 1 मुहूर्त मात्र म्हळ्यार 48 मिनीट मात्र तुगेलें जीवन अशें ताजे नंतर तुगेलो मृत्यू जाता म्हूण हवय वे जायत आसल्यार तुमी आतांच म्हाका घरा सोडाची म्हणटा तो त्यातनं पुरा तशी वेवस्था आशिल्लें घर कडेन लेक्केल तवळ घरा येवन सोडूं जाता आशिल्लें तशी तो घरा येवन बसता सक्कड तागेले पाश म्हळ्यार कसलें स्नेह पाश म्हणून तावळ सांगिल्लें तें पुरा सोण घेवन 48 मिनीट खाली देवाल स्तोत्र सांगून घेवन तो परमात्माक मोक्षाक पावता की म्हळ्यार अंत्य समय म्हळ्यार गोत्तस म्हूण तर जाल्यार त्या संदर्भाचेर आमी देवाल स्तुती करता की जाल्यार आमी कशें म्हळ्यार आस्पत्रेंत तूं एक मोर्चा जाला म्हणलें कुया ताका आमी पुरा जन आपण आणि दाखयताच पळय हागेल करतस वे वा त्या पाचेल पोतू हागेल पोतू तागेल पोतू म्हणून ताका जावका वे तो ताका जावका म्हणना ताका पाची नाका कोणेय नाका ताका तो मरतालो मनुष्य तसाल मनुष्याक आमी देवाल स्तोत्र करका अंत्ये नारायण स्मृती तांगेल्या बैसून घेवन आमी देवाल स्तुती करका देवाल फटण करका त्या मात्र ताका उपयोगा येवचे तशी आशिल्ल्या जिवनांतू आमी देवाल चिंतन करून घेवन म्हाका लायक जाल्लें म्हूण परीक्षेत लेखता असो हांव आनी कितले दिवस हांतू वंत आशिल्ले की मागेल बायला मागेल चरडुव म्हणून देवान म्हाका एक व्हड अनुग्रह केले 7 दीस भितर मागेल मृत्यू म्हणून कळून घेवन म्हाका ह्या अनुग्रहाची म्हणून सांगून घेवन तो तागेलो पूत जनमेजय ताका राज्य संपून म्हळ्यार ताका दिवन घेवन तो गंगा तीराक वता प्रायोपवेश म्हणून सांगता म्हळ्यार जीव म्हळ्यार तागेले अंत्य समयाचेर देवाल स्तुती करचे खातीर धांवन घेवन गंगा तीरा वचून घेवन थंय बसता तावळ हांव सांगिल्लें आसा पांडवाक कश्ट आयले म्हणून तर जाल्यार सकड ऋषी देवते कोण आसाची तांणी पुरा थंय येवन राबताची म्हूण तशी हांगा परीक्षिताल कश्ट समय आयले त्या संदर्भाचेर सकड जैन पुरा थंय येताच परीक्षिताला कसं ना पुरा सोण आयला तो जाल्यार रेची थंय कसं अनुकूल आसा तें पुरा अनुकूल करून घेवन तो तांकां पुरा तांगेले योग्यते समजावन घेवन सत्कार करता तांकां पुरा आसन हें सकड दिता गे जाल्यार तो मस्त जन आसात थंय वेदव्यास आसा सकड त्या काळाचे कोण ऋषीवरी आसाची पुरा जन आसाची तांकां पुरा हाका पुनः जन्म दिवच्या साध्य आसा त्या तक्षकाक हाणू तक्षका वरेन मारच्या साध्य आसा वंचोवच्याक साध्य आशिल्ले मनुष्य येद्रा आसाची जाल्यार तो तांगे लागी म्हाका वंचायाची म्हण निमगिना
तो निमगे कसं म्हळ्यारी पळ्या 7 दिवसान तक्षक येवन म्हाका चापता म्हाका चापचे संदर्भाचेर तुमी हांगा पुरा जनान बैसून घेवन देवाला स्मरण करका हांव तें आयकता मरका म्हूण तो सांगता म्हळ्यार मरचे नाका म्हूण सांगना तो देवाल नाम देवाल स्तुती म्हाका केन्नाय आयकूत तशें तुमी करका म्हणून तांगेले पुरा सांगतके त्या संदर्भाचेर एक महत्व कार्य जावचें आसा थंय शुक महर्षीले आगमन जाता शुक म्हळ्यार रुद्र संभूत म्हणून सांगला शुकाले रुद्राल मस्त एक हें आसा फस्ट अश्वत्थामोरेन रुद्रालोचे अंशू प्रथम जावन घेवन तो हाका संहार करच्या पळयला आतां अनेक रुपारी हाका रक्षण करच्याक शुक महर्षी थंय आयलो ओके म्हळ्यार तावळ चलाल चुकी आतां सम केलें म्हणतना थंय शुक महर्षी येता आयल संदर्भाचेर परिक्षिताक कळटा हो ह्या देवानाची म्हळ्यार शुक महर्षी एक जाग्यार येता म्हण तर जाल्यार त्या देवान केलेलो अनुग्रह तावळ सांगला तो 1 मिनीट वरेन खंय राबना ना म्हण तसल मनुष्य आयला म्हण तर जाल्यार तागेले मागशी मस्त जेन येता आसता ताका मारचे आतां मस्त एक ज्ञान संपादन केलेलो मनुष्य आतां एक हळ्ळी गांवांत अशें म्हणलें क्या तांकां मस्त एक ज्ञान आसा धर्म मार्गार चलता आसा तसल मनुष्य एक पेंटा आयल म्हण तर जाल्यार पुरा जेन तागेले आंगाल पळोवन घेवन तागेले वेशभूश पळोवन घेवन हसताच असं म्हळ्यार तो समना म्हण समना तो न्हय आमकां समना तो समस जाल्यार तशीच शुक महर्षी वरेन तशी के पळयता आनी पिशे दिसता जाल्यार महाज्ञानी तो वरला जैन समना आशिल्ली तांणी पुरा तागेले वटो नांचे हास्य पात्रोडोचे पुरा करता आशिल्ले के त्या परिक्षितान केन्ना ताका पांय पडले पुरा जाणां कळ्ळें हो सामान्य मनुष्य न्हय हो कोणकी होड म्हणले कोण घेवन तांणी पुरा वताच के जाल्यार शुकाक कसने हे ना तांणी मारोचे कसने करचे तो केन्नाय परमात्माल चिंतन करतालो मनुष्य तसल त्या शुक महर्षी थंय येवन घेवन राबता तेदाना तो परिक्षित महाराज तागेल्या निमगिता म्हळ्यार आनी 7 दिवस म्हाका भरला ह्या 7 दिवस भितर मनुष्यान मरणाक सन्नद्ध जावन आशिल्ल्या मनुष्यान कसन कोरका कसन आयकुका कसन कोरच्या नज ह्या विशयी तुमी म्हाका सांगूका म्हणून घेवन त्या शुका लागी निमगेल संदर्भाचेर सक्कड देवते पुरो एक व्हड कळस घेवन थंय येताच के पळय परिक्षिता तूं आतां कसन करूं गेला पळय त्या कोरका म्हणना आमगेल्या ताका वखद आसा ह्या अमृत आसा ह्या पी तूं आनी तुका ह्या मरणाचे कसन भय आसा ह्या वता तक्षकाल विष लागना म्हणून परिक्षिता सांगताच के तेदना तो परिक्षितो सांगता क्व सुधा क्व कथा लोके क्व काचमणिर्महान म्हण म्हळ्यार आमी कसने एक्सचेंज करतना ताका समशिले वस्तू एक्सचेंज करता आमी 10 रुपये स्वतः दिवन घेवन 1 रुपये स्वतः हाडल्यार प्रयोजन ना तशीची क्व काच क्व मणिर्महान ह्या मणी हे पुरा कसने चूडामणिर लोकसुखम सुरद स्वर्ग संपद प्रयच्छति गुरुप्रीतो वैकुंठम योगी दुर्लभम म्हणून सांगला म्हळ्यार चूडामणी म्हण पुढे एक मणी गरकडास म्हण तर जाल्यार त्या मणी आस म्हणूची पुरा लोकाक सन सूख आसा त्या पुरा भोगच्या साध्य आशिल्ले तितले रत्नाक मोल आशिल्ले म्हण तशी सुरद स्वर्ग संपद म्हळ्यार एक कल्पवृक्ष प्रार्थना केलं म्हण तर जाल्यार स्वर्गाक समजला सूख मेळटा के जाल्यार प्रयच्छति गुरुप्रीतो वैकुंठम योगी दुर्लभम म्हळ्यार गुरुल एक अनुग्रह जल म्हण तर जाल्यार वैकुंठाक समजले म्हळ्यार योगी म्हण कोण आसाची तांणी पुरा साधन करच्या जायनातील एक अनुग्रह गुरुल निमित्तान आमकां मेळटा तसले एक गुरू जावन आशिल्ले शुक महर्षी हांगा येद्रा राबोवन घेवन त्या भागवत कथा म्हाका सांगता म्हणटना तुगेले ह्या मणी ह्या सक्कड खंयचे लेखा येना अमृत लेखा येना अमृत म्हळ्यार कशें म्हळ्यार मरण ना म्हण न्हय ताका एक वॅलिडिटी म्हण आसा इतले एक कल्प जावं थंय तो जिवंत आसता म्हळ्यार आरोग्य सुखा म्हणूय ना हात पांय गटी ना अशी आशा पुरो कसं नाही आशा पुरो जाल्यार मर ना म्हळ्यार एक कल्पा पर्यंत आशा पुरो जाल्यार हे भागवत म्हळ्यार तशें न्हय भागवत आयकल मरताची हो 7 दिवस भितर मरता जाल्यार हेची वापास जन्मा येना के म्हणटना हें चक्रा दुखून घेवन मुक्त जावच्याक साध्य अशें भागवत मात्र के तसल एक भागवत श्रवण कोरका म्हणून घेवन सक्कड देवते सक्कड बैसून घेवन त्या गंगा तीराचेर शुकस्थल म्हणून सांगतात त्या स्थळाचेर भागवत आयकुच्याक परिक्षित तयार जालेलो आसा 5 दिवसाचेर त्या भागवताचे काणी आरंभ करून घेवन जल तितले देवालेक चिंतन 5 दिवसाचेर करया म्हणून देवा लागीं प्रार्थना करता कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रदेश स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि। ओम कृष्णार्पणमस्तु।